डॉक्टर लक्ष्मी आणि डॉक्टर कविता थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली. माझी ड्रीम आसली नर्सिंग करपाचें. सो ते आफ्टर लॉंग इयर्स म्हाजी गॅप उरलें, लायक नियरली 15 years गॅप उरलें. सो वन डे हांवें एक अशें करून हेचेर चोयलें की नर्सिंगाचें तेंची एड चोयलें. सो एड चोयना फुडें हांवें डॉक्टरीक कॉन्टेक्ट केलें आनी डॉक्टरीन म्हाका सांगिल्लें तूं यो आनी आपल्याक मेळ म्हणून. आनी हांव एक्चुली पयलीं भिले वखदां कितें म्हाजी एजी आसली लायक 41 अशें करून एज म्हणून. सो तेणी कितेंच एज नासतना तेणी म्हाका ते एक्सेप्ट केलें. सो हांव पयलीं तांकां थँक्यू म्हणटा आनी हांव मागता तेंची करियर मुखार वचचें. आनी तेणी म्हाका जायते सपोर्ट केला, लायक लर्निंग टायमार, थियरी टायमार, प्रॅक्टिकल टायमार. लायक म्हाजी उतरां येनासली ती बस म्हाका उतरां भायर काडली, म्हाका अशें करून म्हणपाक शिकयलें. 2-3 फावटी रिवायंड केलें अशें करून. हांव तांकां चड थँक्यू म्हणटा कित्याक आनी हांव सदांच तेंचे उपकारी आसतलें, केन्नाच तांकां विसरचें ना. एक म्हाजी फॅमिली कशी तांकां हांव रिस्पेक्ट करता आनी हांव तांकां सदांच आसतलें कॉन्टेक्टान. आनी हांव मागता तेंचे करियर आख्खे इंडियेक भोंवोन दी आनी इतलो लोक तेंचे लागीं येवन दी कित्याक तेंचे कोच तांकां हॉलन्स पावर जावन दी. नॉट आनी कितें मिसअंडरस्टँड हांव केलेसनस आनी केलें जायत हांवें फॉरगिव मागता तुमचे लागीं. आनी स्टडीज वायज ओके हांव जायते इम्प्रूव जाला. मुगे स्टडीज हांव जायते इम्प्रूव जाला. म्हणजे बॅक टू गो टू द स्टडीज कॉलेज और स्कूल लायफ इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. लायक सगळे म्हाजे अशें करून पोते रिमायंड येयले, सगळे म्हाजे नर्सिंग म्हाजे अशें करून. आतां म्हाका म्हाजी फॅमिली पसून म्हाका म्हणटा तूं वच मुखार वच, वचोना जाल्यार म्हाका तापयता तूं नर्सिंगाक कित्याक वचूना अशें म्हणटा. सो लायक हांव सीक पसून आहा जायतो हांव येता. आनी तेंचे कितलें म्हाका कितें म्हाका चड बरें जाता तेंचे जायते अंडरस्टँडींग आहा तेंचे डॉक्टरी मदें, दोगांय डॉक्टरी मदें जायते अंडरस्टँडींग आहा. कित्याक हांव दोतोर कितें सीक केन्ना म्हाजी फॅमिली प्रॉब्लम हांव दोतोर तेंका सांगता, हांव पावना ती एकू मिनटां म्हाका म्हणटा आसून दी टू टेक केअर म्हणटा, तुका जाता ते भशेन यो म्हणटा. सो ते म्हाका जायते हेल्पफूल जालो आनी म्हाजी फॅमिली जायती तेंकां थँक्यू म्हणटा. सो हें स्मॉल हांव म्हाजें एंड अप करता. थँक्यू तेंकां.